दर्याची रेंव पोखरतना दर्या पोना करपाचे भिरे पिड्ड्यार जावंक शकता. तशेंच वाऱ्यांतले धुंवर आनी कोळशाचो पिठो उदकांत भितर रिगतलो आनी नुस्तें कासव आनी हेर उदकांतली जीव सृश्टी ताच्या सांगाताक काबार जातली. आमचे नुस्तें गरोवपाचे उद्देग बंद पडटले. आमचे रापणकार लोक जे बायणां थारीवाडा बेतूल आनी हेर जाग्यांचेर काम करतात तांचें काम बंद पडटलें. कित्याक काय म्हळ्यार त्या जाग्यार 400,00,000 कोळसो घालपाचे गुदांव बांदचे पडटले. मागीर आमच्या नुस्तेकार भावांचें कितें? तांणी आपलें पोट भरपाचें कशें आनी आमी नुस्तें खातले खंयचें? तांणी आपलो गांव सोडून खंय वचपाचें? कोळसो वारें नश्ट करतलो. सुमार 5 ते 10 किलोमिटर जागो, जातूंत एमपीटी सोटये वास्को मर्मगांव दाबोली चिकाली साकवाळ कासावलीच्यान जुवारी आनी मांडवी दर्यादेगे कडले सगळे गांव, तशेंच आक्षीच्यान पणजे दोना पावल हांगचे शेकड्यांनी लोक पुलमावाचे दुयेंस जावन रोकडेच मरतले. आमकां नाका कोळसो, आमकां नाका कोळसो. गोंयच्यो न्हंयो गोंयकारांच्या मोगाच्यो, तातूंत नुस्तें भरिल्लें आसा आनी नुस्तें म्हळ्यार गोंयकारांचें पोट. गोंयच्यो 6 न्हंयो जुवारी आनी मांडवी धरून पोखरपाचे यत्न चालू आसा. कित्याक काय म्हळ्यार व्हडल्या बोटींक समुद्रांतल्यान न्हंयाच्या तोंडाक येवपाक सोंपें जातलें म्हण. अशें केल्ल्यान आमचे हजारांनी नुस्तेकार भाव बुकेन उरतले, तशेंच तांची फामील पादिशेर जावन वाऱ्यार पडटली. आमकां नाका कोळसो, आमकां नाका कोळसो. उदक आमचें जिवीत, ताचो जीव आमी काडूंक शकतात? ताचे विशीं आमी विचार करचोच न्हय? धडेर रावतले गरीब लोकांच्या जिविता विशीं आमी विचार करचोच न्हय? कोळशा आसल्या धंद्या खातीर लोकांक पिडापीड सोंसची पडटली आनी आमच्या फुडल्या पिळगेक सगळें भोगचेंच पडटलें. हो कोळसो रेल्वेन कर्नाटकांत वचपाचो. रेल्वे रुळाच्या आजूबाजूक जितलेय गांव आसात तितल्याकूय कोळशाचो धूळ खावचो पडटलो आनी तांची भलायकी विबाडटली. आमचें माणकुले गांव रेल्वे आनी हायवे वाडयतकर काबार जातले. लोकांक रस्ते आनी रेल्वे ट्रॅक क्रॉस करपाक मेळपाकूच ना. शेतकामतीक गोरवां चरोवपाक खूब त्रास जातले. उदक सृश्टी सामकीच इबाडटली. साद्या मनशाचो जीव नाका पुरो जातलो. मागीर फायदो जातलो कोणाक? फकत कोळशाचो धंदो करता तांकांच. नीज गोंयकारांक कसलोच फायदो जावचो ना ह्या कोळशाच्या धंद्याचो. गोवा बेळगांवांत रस्तो 4 लेनीचो जातलो, तशेंच गोंय ते लोंडा रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग जातले. हातूंत आमचे वेस्टर्न घाट्स इबाडटले, थंयची सृश्टी पिड्ड्यार जातली. ह्या कोळशा धंद्याचो गोंयकारांक कसलोच फायदो जावचो ना. हो कोळसो फकत प्रायवेट स्टील प्लांटांक तशेंच पावर प्लांटांक वतलो. सरकार आमचो पयसो अडानी जिंदाल आनी वेदांता खातीर वापरतलो. गोंय इतले विबाडपाची गरज आसा वय? कर्नाटकान धके आसात पूण थंयचे लोकांक जागृताय आसा. आमच्या सरकाराक दिसता की गोंयकार सामकेच मेंगे. हे खरें न्ही हे आमी दाखोवपाक जाय. आमचे गोंयकारपण आमीच जागोवपाक जाय. आमकां नाका कोळसो, आमकां नाका कोळसो.